वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः भय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम श्रीमात्रे नमः स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः भय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम श्रीमाता श्री महाराज्ञे श्रीमत्सिंहासनेश्वरी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम चिद्दाग्रिगुण समुदा देवकार समुचिता स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम उज्जद्भानु सहस्रावः चतुर्बाहु समन्वितः स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम रागस्वरूपा सज्जा कुर्दाकाराङ्कुशोत्पला स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम मनोरूपेक्षुकोदण्डा पंचतन्मात्र सायिका स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम निजारुण प्रभापुरामचित् ब्रह्माण्डमण्डला स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम चंबका सुगन्धका सुगन्धिकलतिस्या स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम कुरेन्द्रेण श्रेणीकनत् कोटिरमणिधा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम अष्टमे चंद्रविभ्राजा दलक सलसोपिता स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम मुखचंद्रनकाभामृणा विशेषका स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम वदनस्परमंगल्या गृहोत्तरणजलिका स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम वक्त्रलक्ष्मी विवाह चलनमीलावलोचना स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम नवचम्बक पुष्पाभानासा दण्डविराजिता स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम ताराकान्तिरस्कारिणा सावरणभस्रा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम कदम मंजरीक्लुप्ता कर्णमुर्मनोहरा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम ताडङ्गिगिलिपुतात पुरोडमण्डला स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम पद्मनागसराधरसा प्रभापोलभो स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम नवद्रुमश्रीहिञ्जकारसनचदा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम शुद्धविद्याङ्कुराकाराद्यङ्ग्रियोत्तरा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम कर्पूरवीडगामोदासमाकर्षणदिगन्त्रा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम निज सल्लाभ माधुर्या विनिर्विचितगच्छवे स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम मंदस्पति प्रभापुरामचित्कामे समानसा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम अनाकलित सादृश्या शुभग श्री विराजिता स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम कामेशबद्धमंगल्या सूत्रो सोमितगन्धरा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम कनकांगदकेयूरा कमनीय भुजान्विता स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम रत्नग्रेवे चिंता कलोला मुक्ता फलान्विता स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम कामेश्वर प्रमरत्नमणि प्रतिमनस्तनी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम नाभ्यालवाल लोमाली लताफल कुचित्वै स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम लक्षरोमलताधारा तासा मुन्नैव मा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम सानभारतलमज्जा पट्टुबन्धु फलित्रै स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम अरुणोरुणकौस्तुमा वस्त्रभास्वत्कटीतटी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम रत्नगङ्गणकारं ज्ञानरसनादामभूषिता स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वय नमसे सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं ओम गामेश ज्ञानशोभा
भाग्यामर्दोर्धयानदा स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम माणिक्यमुकुटाकारा जानुदैवराजदा स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम इन्द्रगोपपरिक्षिप्ता स्मरतूणामजिङ्का स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम गूढगुल्भा कोर्मुष्टेष्टप्रदानदा स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम नाकादीदित संचिन्ना समज्जनतमोगणः स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम पादद्वय परमाशाला पराकृत सरोरुहा स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम संजानमणविञ्जरा मण्डित श्री पदाम्बुजा स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम मराळी मंदगमना महालावण्यवती स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम सर्वारुणा नमज्जाङ्गी सर्वाभरणभूषिता स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम शिवकामेश्वराङ्गस्था शिवा स्वाधीनलभा स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम सुमेरुशृङ्गमध्यस्था श्रीमन्नगरनायिका स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम चिन्तामणि गृहान्तस्था पञ्चब्रह्मासनसदा स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम महापद्माडवी संस्था कदमवासिनी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम सुधासागरमध्यस्था कामाक्षी कामदायिनी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम देवर्षिगणसङ्गाता सूयमानात्मयुहा स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम बण्डासुरदेवता शक्तिसेना समृद्धा स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम संपत्करी समारूढ़ा सिन्दूरवरजसेविता स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम अश्वारूढ़ा तिष्ठाता सुगुडगुडिभ्रावृता स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम चक्रराजरधारुणा सर्वायुधवर्षिता स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम चक्रधारुणा मंत्रिणी प्रसेविता स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम गिरिचक्रधारुणा दण्डनाथ पुरस्कृता स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम ज्वालामालिका क्षिप्तावग्निप्रेकारमज्जिघा स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम बण्डसंयुदिक्ता शक्तिविक्रमर्जिता स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम नित्यापराक्रमाटोपा निरीक्षण समुच्चगा स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम बण्डपुत्रोदिक्ता बालाक्रमणन्ता स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम मन्त्रिण्यम्बा विरचिता विशङ्गवत्तोषधा स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम विश्वक्रपरणहरणा वाराही वीरीनुन्ता स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम कामेश्वरमुखालोका कल्पित श्रीगणेश्वरः स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम महागणेश त्रिम्बण्णा विघ्नं त्रिपुरहर्षिता स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम बण्डासुरेन्द्र निर्मुक्ता सहस्र प्रत्यस्त्रवर्षिणी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम कराङ्गुली नकुत्पन्ना नारायण साकृते स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम महापाशुपतास्त्राग्नि निर्दिग्धा सुरसैनिका स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम कामेश्वरास्त्रदिग्धा समण्डासुरशून्यिका स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम ब्रह्मोपेन्द्र महेन्द्रादि देवसोऽस्त्वैभवा स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम हरनेत्राग्निसन्दिग्धा कामसञ्जीवनौषधे स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम श्रीमद्भागवकूटेका स्वरूपमुखपङ्कजा स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोकवशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ऐं ओम कण्ठादः कडिपर्यन्ता मज्जुकूटस्वरूपिणी
स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम शक्तिकूटैकतापन्ना गच्छतो भागधारिणी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम मूलमन्त्रात्मका मूलकुट त्रिकलेबरा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम कुलामृतैकरसिका कुल संकेत पालनी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम कुलांगना कुलांतस्था कौलिनी कुलयोगिनी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम अकुला समयांतस्था समयाचार तत्रा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम मूलाधारैकनिलया ब्रह्मगणति वेदिनी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम मणिपुरान्तरुद्धा विष्णुगणति वेदिनी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम आज्ञा चक्रांतरालस्था रुद्रगंधि भेदिनी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम सहस्रारा मुजारुणा सुधासारा वर्षिणी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम तट्टिल्लता समरजी षट्चक्रोपर संस्था स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम महाशक्ति कुंडलिनी विसुदंतनै से स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम भवानी भावनागम्या भवानी गुटार्का स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम भद्रप्रिया भद्रमूर्ति भक्त सौभाग्यदायिनी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम भक्तिप्रिया भक्तिमया भक्तिवस्याभयापः स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम शाम्भवी शरदारज्या सर्वाणि सर्वदायिनी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम शाङ्करी श्रीकरी सद्वी शरच्चन्द्रनिवारणा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम शातोदरी शान्तपदी निराधारा निरञ्जना स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम निर्लेपा निर्मलानुच्चा निराकारा निराकुला स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम निष्कार निर्गुणा निष्क्लासुन्दा निष्कामा निरुपप्लवा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम नित्यमुक्ता निर्विकारा निष्प्रपञ्चारणा श्रेया स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम नित्यशुद्धा नित्यबुद्धा निर्विद्या निरन्तरा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम निष्कारणा निष्कलङ्का निरुपाधि निरीश्वरा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम निरागा रागमदिनी निर्मदा मदना श्री स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं ओम नित्यंता निरहंकारा निर्मोह मोहना श्री स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम निर्ममा ममतान्तरी रिष्पा भापना श्री स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम निष्क्रोधा क्रोधशमनी निर्लोभा लोभना श्री स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम निस्संशया संशयिनी भवा भवना श्री स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम निर्विकल्पा निराबाधा निर्भेदा वेदना श्री स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम निर्नासा मूर्छमदनी निष्क्रिया निष्परिग्रहा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम निस्तुला नीलचक्रा निरुपाया निरच्या स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम दुर्लभा दुर्गमा दुर्गा दुःखान्तरी सुखप्रदा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम दुष्टदोरा दोराचार समनी दोषवर्जिता स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम सर्वज्ञा सान्द्रकरणा समानाधिकवर्जिता स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम सर्वशक्तिमयी सर्वमंगला सद्गतिप्रदा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमसि सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं बम सर्वेश्वरी सर्वमयी सर्वमन्त्र स्वरूपिणी स्वाहा
ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं सर्वयंत्रात्मका सर्वतंत्रुमामनोन्मने स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः ओम वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं महेश्वर महादेवी महेश्वरी महादेवी महालक्ष्मी मुरुडप्रिया स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं महारूपा महापूज्या महापातकनाशिनी स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं महामाया महासत्ता महाशक्ति महारथी स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं महाभोगा महेश्वर्या महावीर्या महाबला स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं महाबुद्धि महासिद्धि महायोगेश्वरेश्वरी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं महातंत्र महामंत्र महायंत्र महास्रा स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं महायक्रमारज्या महाभैरवपूजिता स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं महेश्वर महाकल्पा महाताण्डवसाक्षिणी स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं महाकामेश्वरी महात्रिपुरसुन्दरी स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं चतुष्षष्टोपचाराज्ञा चतुष्षष्टिकलामयी स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं महाचतुष्षष्टिकटुजुगणीगण सेविता स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं मरुविद्या चंद्रमंडल भज्जिका स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं चारुरूपा चारुहासा चारुचंद्रकलाधरा स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं चराचर जगन्नाथ जगन्नाथनिकेतन स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं पार्वतीपुत्रनापुत्राग समप्रभा स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं पंच प्रेत सनासिना पंच ब्रह्मस्वरूपिणी स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं चर्मयी परमानंदा विज्ञान घनरूपिणी स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं ध्यानध्यात्रेर्पादरमाधर्मर्जिता स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं विश्वरूपा जागरणी सुबन्धिते सात्मना स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं सुप्ता प्राज्ञात्मका तुर्या सर्वावस्था विवर्जिता स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं सृष्टिकर्त्री ब्रह्मरूपा गोत्री गोविंदरूपिणी स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं संहारिणी रुद्रूपा तिरोधानकरेश्वरी स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं सदाशिवानुकृता पंचकुट्टपारायणः स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं भानुमंडल मध्यस्था वैरवी वाल्णी स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं पद्मासना बहुधी पद्मनाभ सहोदरी स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं उन्मेष निमिषोत्पन्ना विपुल भुवनावली स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं सहस्रशीर्षपत्ना सहस्राक्षी सहस्रवतु स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं आब्रह्मकिडजन्यवर्णाश्रमिदायिनी स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं निजाज्ञारूपिणी मा पुण्यफलप्रदा स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम श्रुतिसिमन्तसुन्दरी कृतपादाब्जुदुर्गा स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं सकलागम सुन्दुहा सुप्तसमुडमोत्तगा स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं पुरुषार्थप्रदा पूर्णाभोगिनी भुवनेश्वरी स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं अंबिकानाथ निद्रारि प्रेमेन्द्र सेविता स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं नारायणी नादरूपानामरूपवर्जिता स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भं नरीङ्कारी ह्रीमती ऊर्जायोपादेवर्जिता स्व ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः
वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं राजराजाक्षधारज्ञीरं या रजलोचना स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं रञ्जनीरमणीरस्यारणत् किङ्कणमेकला स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं ओम रमा राकेन्दुवर्धना रुद्रपार्दुप्रिया स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं रक्षागिरि राष्ट्राग्नि रमारमलम्बा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं काम्याः कामकलारूपा कदम्बकुसुमप्रिया स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं कल्याणी जगदीकन्दा करुणारसागरा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं कलावती कलालपाकन्ता कादम्बरी प्रिया स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं वरदा वामनयना वारुणीमतिफला स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं विश्वादिका वेद विद्या विंजा सिलवासिनी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं विधात्री वेदजननी विष्णुमाया विलासिनी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं क्षेत्रस्वरूपा क्षेत्रेशी क्षेत्र क्षेत्रज्ञपालिनी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं शय्यवूर्ति विनिर्मुक्ता क्षेत्रपाल समर्चिता स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं विजयाविमलावंजावंतार जन्मस्रा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं वाग्वादिनी वामकेशी भगिनीमण्डलवासिनी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं भक्तिमतिकुलवर्तिका भस्मासुमोचिनी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं समृद्धा शेषभाषणा सदाचार प्रवर्तिका स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं तापत्रयान् संता समाक्ला चन्द्रिका स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं तरुणी तापसार जातुमज्जातमोपः स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं चितसत्पदलक्षार्धाचिदैकरस्वरूपिणी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं सात्वानंदभूता ब्रह्माज्ञानंद संतति स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं परा प्रत्यक्तिरूपा पश्यन्ति परदेवता स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं मध्यमावकिरूपाक्तमानसुभसिका स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं कामेश्वर प्राणनाडी कृतज्ञा कामपूजिता स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं शृंगार संपूर्णा जालांध्र सदा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं ओड्यानपिण्डलील्यां इन्दुमण्डलभास्री स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं नरहोय क्रमारजारः सर्वणदुर्पदा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं सज्जप्रसादिनी विश्वसाक्षिणी साक्ष्यवचिता स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं षडाङ्गदेवतायुक्ता षड्गुंज भरपूरता स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं नित्यक्लीर्णा निरूपा निर्माण सुखदायिनी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं नित्या षोडशिका रूपा श्रीकंठार्ध शरीरिणी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं प्रभावती प्रभारूपा प्रसिद्धा परमेश्वरी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं बोल प्रकृतिर्व्यक्ता व्यक्ताव्यक्त स्वरूपिणी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं व्यापरी विविधाकारा विद्या विद्या स्वरूपिणी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं महाकामेश्वरिणा कुमुदा आह्लाद कुमुदी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं भक्तार्धमेधा भानुमध्वान् सन्ति स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं शिवदूती शिवाराध्या शिवमूर्ति शिवङ्करी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं ऐं शिवप्रिया सुपरा श्रेष्ठा अष्टभुजधा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः
वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव अप्रमेया सुप्रकाश मनोवाचाम गोचरा स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव चिच्चक्ति चेतनारूपा जड़ी क्रीडात्मका स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव गायत्री व्यावृत्ति संजा दिव्यमंत्र निषेविता स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव तत्वासना तत्वमयी पंचकोशांतर सदा स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव निश्चयमहिमा नित्यमनाम सारणि स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव बाधगोरदक्ताक्षिपदबालगणभूः स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव चंद्रनाथदांगी चांबे कुसुमप्रिया स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव कुशला कोमलाकारा कुरुकुला कुलेश्वरे स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव कुला कुंडालया कौलिमार्ग दत्तर जीवदा स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव कुमारगणादमा तुष्टि पुष्टिर्मतिर्दुते स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव शांति स्वस्तमति कांतिनंदिनी विघ्ननाशिनी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव तेजोवती त्रिनयना लोलाक्षी कामरूपिणी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव मालिनी हंसरीमता मलयाचलवासिनी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव सुमुखे नल्ली सुब्रो स्वप्ना सुवर्णायिका स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव कालकंठी कांतिमती शोभनी सूक्ष्मरूपिणी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव वज्रेश्वरी ममदेवी वयोस्ता विवचिता स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव सिद्धेश्वरी सिद्धविद्या सिद्धमाता यशस्विनी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव विशुद्ध चक्रनिलया रक्तवर्णा स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव खट्वांगादि प्रहरणा वदने की समृद्धा स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव पायसान प्रिया त्वगस्ता वसुलोक भयंकरी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव अमृतादि महाशक्ति समृता ढाकिनेश्वरी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव अनाथाभिलया श्यामा भावदनतया स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव दौष्ट्रोज्ज्वला क्षमाला धरा रुद्रसुं सदा स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव कालरात्या सिक्योर्दा सिक्योदन प्रिया स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव महावीरेन्द्र वरदारगिन्यमा स्वरूपिणी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव मणिपुराभ्यनिलया भद्रत्रय समिता स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव वज्रादि गायुधोपेता डाबर्यादि विरावृता स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम रक्तवर्णा मांसरिष्टा गुणान प्रीतमान स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम समस्त भक्त सुखदा लाकिन्यमा स्वरूपिणी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव स्वादिष्टानमुजुक्ता चतुरोक्त मनोहरा स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव सोलाध्याय समन्नाभितवर्णाधिर्विता स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव वेदोनिष्ठा मधुप्रीता मन्दिन्या समृता स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव दत्यान्ना शक्तिवृद्ध्या काकिनी रूपधारिणी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव बोलाधारा मुजारुणा पंचमुक्ता संसदा स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव अंकुशादि प्रहरणा वरदादि निषेविता स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव मद्गोदना शक्तिता जाकिन्यमा स्वरूपिणी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं भव आज्ञा चक्राबल्या शुक्लवर्णा षडानना स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः
वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम मत्सा संस्था हमसमति भुक्षिक्षमृता स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम हरिद्राणकिरस्का हकिनी रूपधारिणी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम सहस्रदलपद्मस्ता सर्ववर्णो सुबुधा स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम सर्वायुधरा सकल संस्था सर्वतोमुखे स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम सर्वोदना प्रतिता याकिंजम्मा स्वरूपिणी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम स्वाहा स्वधाम त्रिमेधा स्फुतिः स्फुतिरणोत्तमा स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम पुण्यकीर्ति पुण्यलभ्या पुण्यश्रवणकीर्तना स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम पुलोमजार्चिता मुन्दुमोचिनी मुन्दुरालका स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम विमर्शरूपिणी विद्यावीतादि जगत्प्रसूः स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम सर्वव्याधि प्रशमनी सर्वमूर्ति निवारणी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम अग्रगण्या अचिंचुरूपा कलकलमशनासिनी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम कात्यायनी कालांतरी कमला निषेविता स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम तांबूलपूर्तमुखी दाड़वी कुसुम प्रभा स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम मृगाक्षी मोहिनी मुख्या मृणानि मित्ररूपिणी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम निश्चितरूपता भक्तिनिधिनी त्रिनिक्लेश्वरी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम मैत्र्यादिवस्त्रलभ्या महाप्रलयसाक्षिणी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम पराशक्ति परानिष्ठा प्रज्ञान घनरूपिणी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम माध्वी मानसामत्ता मत्रिका वर्णरूपिणी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम महा कैलास मंडाल बड़दोलदा स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम महान यादयामूर्ति महासाम्राज्यशालिनी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम आत्मविद्या महाविद्या श्री विद्या कामसुविद्या स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम श्री षोडशाक्षरी विद्या त्रिकूटा कमकोटका स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम कटाक्षकिंकरीभूता कमलकोट सेविता स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम शिरस्सदा चंद्रडभापालस्येन्द्रधनु प्रभा स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम हृदय सार्वि प्रज्ञा त्रिकोणांतरदीपिका स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम दाक्षायिनी दैत्येन्द्रिय दक्षिणा श्री स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम धरांदोल दीर्घाक्षिद्रः सोत्सलमुखी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम गुरुमूर्ति गुणदी गोमाता गुजरमो स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम देवे श्रीधर निधिस्ताधराका स्वरूपिणी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम प्रतिमन्मुख्याकान्ता दिदिमण्डल भूजिता स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम गलात्मका कलालता काव्यालाप विनोदिनी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम सचामर रमामणि सव्यदक्षिण सेविता स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम आदिशक्ति रमयात्मा परमा पावन कुरुते स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम अनेक कोटि ब्रह्मांड जननी दिव्यग्रह स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम क्लींकारी केवलाभ्या कैवल्यपत्तायिनी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम त्रिपुरात्री जगत्पंजा त्रिमूर्ति श्री दशेश्वरी स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम त्रियक्षरी दिगंधाढ्या सिंदूर तिलकांजिता स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं क्लीं सौः वय नम श्री सर्वलोक वसीकराय स्वाहा ओम ह्रीं त्रीं त्रीं ह्रीं ओम
उमा शैलेन्द्र तनजा गौरी गंधर्व सेविता स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव विश्वगर्भा स्वर्णगर्भा प्रदा भगदी श्री स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव ज्ञानगम्या प्रत्याग ज्ञानदा ज्ञान विग्रह स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव सर्ववेदांत समित्याचानंद स्वरूपिणी स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव लोपामुद्राच्युता लीलाकुलुप्त ब्रह्मांडमंडला स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव अदृश्याद्रुहिरेताज्ञाद्रिवेद्यवज्जदा स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव लोपामुद्राच्युता लीलाकुलुप्त ब्रह्मांडमंडला स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव अदृश्याद्रुहिरेता दृश्या विज्ञात्री वेद्यवज्जदा स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव योगिनी योगदा युग्या युगानंद दिगंधरा स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव इच्छाशक्ति ज्ञानशक्ति क्रियाशक्ति स्वरूपिणी स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव सर्वाधारा सुप्रतिष्ठा सत्सद्रूपधारिणी स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव नास्तमूर्तिरेयात्री लोकयात्रा विधायिनी स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव एकाकिनी भूमरूपा निर्द्विता दैत्यवर्जिता स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव अन्नदा वसुधा वृद्धा ब्रह्मात्मैक स्वरूपिणी स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव बृहते ब्राह्मणी ब्राह्मी ब्रह्मानंद बलिप्रिया स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव भाषारूपा बृहत्सेना भावा भावज्जदा स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव सुखाराज्या शुभकरी शोभना सुलभागदे स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव राजराजेश्वरी राज्यदायिनी राज्यवल्लभा स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव राजद्रुपारजभेटनिवेशितानिजास्त्रिता स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव राज्यलक्ष्मी घोषनादा चतुरंग बलेश्वरी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव साम्राज्यदायिनी सच्चिसंधा सागरमेखला स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव दीक्षिता दैत्यसमनी सर्वलोक वशीकरे स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव सर्वार्धदात्री सावित्री सच्चिदानंद स्वरूपिणी स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव देशकालापरिच्छिन्ना सर्गा सर्वमोहिनी स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव सरस्वती सहस्रमयी गुहाम्बा गुहिरूपिणी स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव सर्वोपाधिनिर्मुक्ता सदा शिवपतिव्रता स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव सांप्रदायेश्वरी सद्वी गुरुमंडल रूपिणी स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव कुलोत्तीर्णा मगाराज्या माया मधुमतीभिः स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव गुणाम्बा गुगाराज्या गोमलां गुरुप्रिया स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव स्वतंत्रा सर्वतंत्री श्री दक्षिणामूर्तिरूपिणी स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव सनका समाराज्या शिवज्ञानप्रदायिनी स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव चित्कलानन्दगिलगा परमरूपा प्रियङ्करी स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भव नाम पारायण प्रीता नंदी विचारणेश्वरी स्व ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः
वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं विद्या जगदधिष्ठाना मुक्ता मुक्तरूपिणी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं लास्यप्रियालगिरि लसारं भातवन्ता स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भावदा वस्तारुष्टि भवानधवारला स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं दौर्भाग्य तोलवातोला जरत्वांत रविप्रभा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं भाग्याब्धि चंद्रिका भक्त चित्त केकी घना घना स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं रोगभरद्दम्बोळि मुच्चुदार गुडार्घा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं महेश्वरी महाकाली महाग्रासा महासरा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं अपर्णा चंडिका चण्डमुण्डासुरनिषूदिनी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं शराक्षरात्मका सर्वलोकेशी विषधारिणी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं त्रिवर्गदात्री शुभगात्री अम्बगात्रिणात्मका स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं स्वर्गापुरुगदा सुता जपा विष्णुवा कृते स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं ओजोपति जुद्राज्ञुरुभावरी वर्ता स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं दुराराज्या दुरादर्शा पाटली कुसुमप्रिया स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं महती मेरलिया मंदार कुसुमप्रिया स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं प्रत्यग्रूपा पराकाशा प्राणदा प्राणरूपिणी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं मार्ताण्ड भैरवाराज्या मंत्रिणी जसराज दूह स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं त्रिपुरेशी जयश्रीना निस्त्रैगंज परापरा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं सत्यज्ञानद्रूपा सामरस्य परायणा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं कपर्दिनी कलामाला कामधु कामरूपिणी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ह्रीं कलानिधि काव्यकला रसज्ञा रस्यवती स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं पुष्टा पुरात्रा पूजा पुष्करा पुष्करे स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं परंज्योतिः परं नमः परमाणु परात्परा स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं पाशहस्ता पाशंत्री परमंत्री भेत्री स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं मूर्ता मूर्ता निचितरूपता मुनिमान संस्का स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं सत्यव्रता सच्चरूपा सर्वान्तर्यामिनी सिद्धिः स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ब्रह्मणि ब्रह्मचरणी भूरूपा पदार्चिता स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं प्रसवित्री प्रचिंडाज्ञा प्रतिष्ठा प्रणा कृति स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं प्राणेश्वरी प्राणधात्री पंचाशत् पीठरूपिणी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं विश्वङ्कला विभक्तस्था विरमाता वियत्प्रसोः स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं मुकुंदा मुक्तिनिलया मूल विग्रह रूपिणी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं छंदसारा सहस्रसारा मंत्रसारा दलोदरी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं उदारकृतृतनामा वैभवा वर्णरूपिणी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं उदारकृतृतनामा वैभवा वर्णरूपिणी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्वाहा ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं जन्मपूर्तिरातत्ता जन विश्रांतायिनी स्वाहा ओम ह्रीं श्रीं क्लीं सौः
वय नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव सर्वोम स्थांचाचिता कलात्मका स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव गंभीर गणान्तस्था गिरिविता गालुलुल्पा स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव कल्पनारहिता कस्था कान्ता कान्तार्ध विग्रह स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव कार्यकाल निर्मुक्ता कमकेली तरंगिता स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वय नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव धनात् कनक ताडंका लीला विग्रहधारिणी स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव अजाक्षेपि निर्मुक्ता मुक्ता क्षिप्रप्रसादिनी स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव अन्तर्मुखसमारजापहिर्मुसुतुलभा स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव त्रिवर्गलिया त्रिस्ता त्रिपालनी स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव निरामया निरालंबा सत्पारमा सता स्मृति स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव संसार भंगनिर्मुग्ना समुद्धरणपण्डिता स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव यज्ञप्रिया यज्ञकृति यजमान स्वरूपिणी स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव धर्माधाराधनाध्यक्षाधनतान्यवर्धिनी स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव विप्रप्रिया विप्ररूपा विश्वभ्रमणकारिणी स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव विश्वग्रासा विद्रुमा वैष्णवी रूपिणी स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव अयो निर्यो निलया गुणस्था कुलरूपिणी स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव वीरगोष्ठी प्रिया वीरणैष्कर्म्यानाद्रूपिणी स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव विज्ञानकलनाकल्या विदग्धा बिन्दवासना स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव तत्त्वाद्घातुतमी तत्त्वमनतस्वरूपिणी स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव सामगान प्रिया सौम्या सदा शिव कुटुम्बनी स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव सव्यामर्गस्था सर्वापद निवारिणी स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव स्वस्था स्वमामुद्राधीराधीर समुचिता स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव चैतन्यार्य समारज्या चैतन्य कुसुम प्रिया स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव सदोदिता सदोदुष्टा तृण आदित्यपाटला स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव दक्षिणारज्यारतस्मेरगमजा स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव कौलिनी केवलार्गा कैवल्यपदायिनी स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव स्तोत्र प्रिया स्तुतिमती सुसंस्वैवा स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव मनस्वरी मानवती महे श्रीमंगलाकृति स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव विश्वमाता जगद्धात्री विशालाक्षी विरागिणी स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव परकल्पा परमोदारा परमोदाम रोमयी स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव व्योमकेशि विमानस्था वज्रिणी वामकेश्वरी स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव पंचैक्यप्रिया पंचप्रदमञ्चादिशायिनी स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव पंचमी पंचभूतेषु पंचसंख्योपचारिणी स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव शाश्वती शाश्वतैश्वर्या श्रीमता सम्मोहिनी स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव धराधर सुतादिन्या धर्मणि धर्मूर्तिनि स्व ओम ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः वै नमः श्री सर्वलोक वशीकराय स्व ओम ऐं ह्रीं श्रीं श्रीं ह्रीं ऐं भव
లోకాతీత గుణాతీత సర్వాతీత సమాత్మక స్వ ఓం హ్రీం త్రీం క్లీం సౌః వై నమసి సర్వలోక వశీకరాయ స్వ ఓం హ్రీం త్రీం త్రీం హ్రీం బం బంధుకుసుమ ప్రఖ్యా బలాలీలా వినోదిని స్వ ఓం హ్రీం త్రీం క్లీం సౌః వై నమసి సర్వలోక వశీకరాయ స్వ ఓం హ్రీం త్రీం త్రీం హ్రీం బం సుమంగళి సుకరి సువేషాఢ్యా సువాసిని స్వ ఓం హ్రీం త్రీం క్లీం సౌః వై నమసి సర్వలోక వశీకరాయ స్వ ఓం హ్రీం త్రీం త్రీం హ్రీం బం సువాసనచ్చినప్పుడుదా శుభనాసతమానస స్వ ఓం హ్రీం త్రీం క్లీం సౌః వై నమసి సర్వలోక వశీకరాయ స్వ ఓం హ్రీం త్రీం త్రీం హ్రీం బం బిందుధరమణ సంతుష్టా ప్రోజా త్రిపురాంబికా స్వ ఓం హ్రీం త్రీం క్లీం సౌః వై నమసి సర్వలోక వశీకరాయ స్వ ఓం హ్రీం త్రీం త్రీం హ్రీం బం దశముద్రా సమారాజ్య త్రిపుర శ్రీవశంకరీ స్వ ఓం హ్రీం త్రీం క్లీం సౌః వై నమసి సర్వలోక వశీకరాయ స్వ ఓం హ్రీం త్రీం త్రీం హ్రీం బం జ్ఞానముద్రా జ్ఞానగం జ్ఞానాజ్ఞే స్వరూపిణి స్వ ఓం హ్రీం త్రీం క్లీం సౌః వై నమసి సర్వలోక వశీకరాయ స్వ ఓం హ్రీం త్రీం త్రీం హ్రీం బం యోనిముద్రా త్రిగణేశి త్రినాంబ త్రికోణికా స్వ ఓం హ్రీం త్రీం క్లీం సౌః వై నమసి సర్వలోక వశీకరాయ స్వ ఓం హ్రీం త్రీం త్రీం హ్రీం బం అనగా అద్భుత చరిత్ర వాంఛితార్థ ప్రదాయిని స్వ ఓం హ్రీం త్రీం క్లీం సౌః వై నమసి సర్వలోక వశీకరాయ స్వ ఓం హ్రీం త్రీం త్రీం హ్రీం బం అభ్యాస జిజ్ఞాత జడత్వాత్ రూపిణి స్వ ఓం హ్రీం త్రీం క్లీం సౌః వై నమసి సర్వలోక వశీకరాయ స్వ ఓం హ్రీం త్రీం త్రీం హ్రీం బం అభ్యాస జ్ఞానమూర్తి రజ్ఞాన దంతిపికా స్వ ఓం హ్రీం త్రీం క్లీం సౌః వై నమసి సర్వలోక వశీకరాయ స్వ ఓం హ్రీం త్రీం త్రీం హ్రీం బం ఆబాలగోవిత్త సర్వ ఉల్లంఘిశాసన స్వ ఓం హ్రీం త్రీం క్లీం సౌః వై నమసి సర్వలోక వశీకరాయ స్వ ఓం హ్రీం త్రీం త్రీం హ్రీం బం శ్రీచక్రరాజనిలయ శ్రీమత్ త్రిపుర సుందరి స్వ ఓం హ్రీం త్రీం క్లీం సౌః వై నమసి సర్వలోక వశీకరాయ స్వ ఓం హ్రీం త్రీం త్రీం హ్రీం బం శ్రీ శివాస విజయకేకరూపిణి లలితాంబికా స్వ ఓం హ్రీం త్రీం క్లీం సౌః వై నమసి సర్వలోక వశీకరాయ స్వ ఓం శ్రీ శివాస విజయకేకరూపిణి లలితాంబికా స్వ ఓం హ్రీం త్రీం క్లీం సౌః వై నమసి సర్వలోక వశీకరాయ స్వ ఓం హ్రీం త్రీం క్లీం సౌః వై నమసి సర్వలోక వశీకరాయ స్వ ఓం హ్రీం త్రీం త్రీం హ్రీం బం శ్రీ శివాస విజయకేకరూపిణి లలితాంబికా స్వ ఓం సర్వమంగళ మంగళ్యే శివే సర్వార్థ సదగే శరణ్యే త్ర్యంబకే గౌరీ నారాయణీ నమోస్తుతే స్వాహ సర్వమంగళ మంగళ్యే శివే సర్వార్థ సదగే శరణ్యే త్ర్యంబకే గౌరీ నారాయణీ నమోస్తుతే స్వాహ సర్వమంగళ మంగళ్యే శివే సర్వార్థ సదగే శరణ్యే త్ర్యంబకే గౌరీ నారాయణీ నమోస్తుతే స్వాహ